मेन कशें आसा तेंचे कडेन प्रेजेंटेशन दिवपा सारकी तेंचे कडेन डॉक्युमेंटेशनच ना। आमी क्लियरलीच सांगता जे हे पळय ती लेटर करता पळय हे फक्त लेटरां हे खेळ। आयज जो आमचो WRDचो ई आसा आनी आमचो जो AE आसा असिस्टंट इंजिनियर तो पयर आमकां जेन्ना आमी WRDचे मोर्चा घेवन गेल्ले ते दीस आमकां एक तेणी रिटन अश्युरन्स दिल्ले की मंडेच्यान आमी जे जे इल्लिगल एक्सकावेशन केला जे खड्डे जे मारून दवरले ते खंय तरी आमी पुरोवपाचें काम करता। पण आयज पळय फ्रायडे जालो थंय एक सादें बारीक हेजें काम करूना म्हणल्यार तुमी तुमचे जे ऑर्डरी काडटात तुमी जे आमचे कायदे आसात लॉज हे फॉलो करनात। लोकांक तुमी ग्रांटेड धरल्यात लोकांची फगणां करतात हे लेटरां दिवन। आयज हांव हें करता की हो जो ई आसा गिब्सन हो हेका पूर्ण रिस्पॉन्सिबल आसा। हेच खंय तरी गेमी करतात हेंकां आयज खंय तरी हेंचे ट्रान्सफर येयला जाल्यार हेंचे आयज पर्यंत हे ट्रान्सफर कित्याक जावन वचनात। आयज हांव म्हणटा हेंकां फक्त हे लुटपाक हांगा खंय तरी दवरला आसतलो आनी हांव तेजेर एलिगेशन करता हे जो ई आसा हो पयलीं सस्पेंड जावपाक जाय हेजेर आनी आमी रितसरी हेजेर कोर्टान हेजेर कंप्लेन घालतलेच की हे जे लोकांक जे फटयतात आनी जी लेटरां दितात पळय आनी तेजेर एक्शनूय हेंचे जायना हेंचेर आमी कोर्टान वयतले। आनी आयज जी असेंब्ली आसा असेंब्लीक हांव मागता जे सगळे ओपोजिशन जे MLAs आसा तेणी हे कोर्टान रावन हो आमचो आयज इश्यू खंय तरी घेवपाक जाय। हे जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या प्रोजेक्टाचे फाटल्यान तेंचेर बीन लिगल एक्शन ही जावपाक जाय। जावं तो ई आसतलो जावं तेज्या वयलो जो कोण इंजिनियर आसतले जावं कोणीय आसूं हेंचेर एक्शन जावपाक जाय कारण हेणी ह्या लोकांचेर सामको अन्याय केल्लो आसा।